घडयेन घडी हांव सोम्या करसितलो, स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो. घडयेन घडी हांव सोम्या करसितलो, स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्यो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदां सामुकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. कुटुंबाच्या आत्म्याक मीस दिले आसा सुनील डिसोजा. सांता पिंटोच्या आत्म्याक मीस दिले आसा प्रवीण पिंटो. ह्या आत्म्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. सासणाच्या देवा, आमच्या मोगाळा बापा, पवित्र स्नानाच्या नव्या जल्मा वरवीं सर्गीचें जिवीत तुवें आमकां दिलें आनी तुजे मुखार आमकां प्रमाणीक करूंक अमर जिणी जोडूंक आमकां तांक दिली. तुज्या आदारान आतां संपूर्ण मोहिमेक आमी पावशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदुतरांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पावल फेर्बेक आनी उपरांत लेस्त्राकी पावलो. थंय तिमोती नांवांचो एक सीस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळयेची. ती आतां भावार्थीन, पूण ताचो बापूय एक ग्रेक. लिस्त्रांतले आनी इकोनियांतले सरू भाव तिमोतीक भोव चड मानताले. देखून आपणा सांगाता व्हरूंक पावलाक मन जालें. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हूण त्या गांवच्या सरू जुदेवांक कळीत आसलें देखून तांचे खातीर पावलान ताका सुनत केली. उपरांत शहरान शहर ते भोंवन वेता आसतना जेरुजलेमांत धर्मदुतांनी आनी मालगेड्यांनी घेतलेल्या ठरावा विशयांत भावांक ते कळीत करताले आनी ते पाळिजे म्हणून तांकां सांगताले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थान तीर जायत आनी संख्यान चडत आयल्यो. ते फ्रिजिया आनी गालात्सिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले.
कित्याक आसिया उपरांत देवाचें उतर प्रगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवरलेलें. मिसियाचे घडी सरशी येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केलें, पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. तिया पासून मिसियाचे घडी सरशिल्ल्यान पासार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलान एक दर्शन देखलें. मासेदोनिया घरांक एकलो उबो रावन ताचे लागीं अशें प्रार्थन म्हणलो, तूं मासेदोनियाक ये आनी आमकां कुमक कर. हें दर्शन ताणें देखतच थंयच्या लोकांक सुवार्ता प्रगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासेदोनियाक भायर सरून वचूंक आमी तयार जाल्या. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. संतोषान सोम्यांक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. संतोषान सोम्यांक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. संतोषान सोम्यांक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. श्लोक. संतोषान सोम्यांक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. सर्वेस परूस देव म्हूण जाणा जाया. तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसां. आमी ताचो लोक, ताच्या इंडाचो शेळयो. श्लोक. संतोषान सोम्यांक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो. ताची कृपा युगा युगांतरांक. ताचे विश्वासपण संततीच्या संततेक बाळता. श्लोक. संतोषान सोम्यांक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. क्रिस्त सांगता, जर तुम्ही जीवन जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तूंक तुम्ही अत्रेगून रावा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्याकी पयलें मुजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा. तुमी संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमकां आपलेंच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो. पूण तुमी संवसाराचे न्हय. हांवें तुमकां विंचून काडल्यान देखून तुमी संवसारांतावन मेकळे जाल्यात. हेच खातीर संवसार तुमकां द्वेश करता. चाकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय म्हूण हांवें सांगलां ताचो उगडास दवरा. म्हाका ताणें दग दिल्लो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. म्हज्या उतराक ताणें पाळो दिला जाल्यार तुमच्या उतराकी ते पाळो दितले. तुमी म्हजें देखून हें सर तुमकां ते करतले, कित्याक म्हाका पाटयल्याक ते वळखनात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी आयकून आसां अपोस्तल जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाक साक्षी दिवन आसात. ह्या भियान आसले, कंगाल जाल्ले जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ते धैर्यादीक जाल्ले आसात, बळादीक जाल्ले आसात. कोणाकच भियेनासतना, कोणाचीच गणना करनासतना हें देवाचें उतर ते बळादीक रितीन परगट करनासात. आनी अशें पवित्र सभेचें दिसान दीस भावार्थीर जाल्लो आसा.
संक वाडत गेल्लो आसा, पवित्र सभा बळादीक जाल्ली आसा ह्या संवसारान. आयची शुभ वर्तमान आमकां सांगून आसा, संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्या की पयले मुजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा. उत्पत्ती पुस्तकांत सुरवेरच आमी आयकल्या, आमकां आयकूंक मेळटा कायीन आनी आबेला विशयान. कायीनाची कृत्यां कामां खोटी जाल्ल्या वरवीं ताणें आबेलाचो द्वेश केलो, ताका खुनी केली, ताका जीवशी मारली. सुरवेरच जावन हें पातक आसा, द्वेश करचें. मुखार आमी पळयता एसाव आनी जाकोब. एसाव जाकोबाचो द्वेश करता, ताका जीवशी मारूंक राखून रावता. ताचे उपरांत आमी आयकता जाकोबाची भुरगीं जुजेक लागाड काडूंक ते प्रयत्न करतात. उपरांत इजिप्तकार इस्रायलांक अशें प्रवादींक हे मुंदरून वेता. द्वेश पवित्र पुस्तकांत. आज जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा, संवसार तुमकां द्वेश करता, ताचे पयले म्हाका ताणें द्वेश केल्ले आसा. कित्याक हो संवसार मुजे मारीपोत जाल्लो आसा. हो संवसार रुपीत जाल्लो आसा मुजे मारीपोत. पूण कितें घडलें आसा जिवांचें हें सुरवेर पयल्या अध्यायान सांगल्लें आसा 10वे वळीन. हो संवसार मुजे मुखांत रुपीत जाल्लो संवसार म्हाका वळखलो ना. कित्या खातीर जेजू क्रिस्ताक ते द्वेश करतात? तांचें कर्तुवां कामां खोटी जाल्या वरी. संवसार ह्या संवसारांत उजवाड आयलो, पूण ह्या संवसाराच्या मनशांनी उजवाडाचो मोग करूंक ना, बगर काळोखाचो मोग केलो. कित्या खातीर? उजवाड कितें करता? आमचें जिवीत उजवाडयता, आमची खोटी चिंतना दाखयता, आमचें खोटें जिवीत उजवाडाक येता. आनी ह्या संवसाराच्या मनशांक हो उजवाड म्हळ्यार जायना. त्या खातीर जेजू क्रिस्ताचे द्वेश केले आसा. जेजू क्रिस्त आज आमकां सांगून आसा, तुमचेय ते द्वेश करतले. कित्या खातीर जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा? जेजू क्रिस्त ह्या पवित्र सभेंतय आसा. सावला सावला दमस्काच्या वाटेर आमकां कितें घडलें तें आमी जाणाव. सावला सावला तूं म्हाका कित्याक दगदिताय? कोण तूं सोमया? हांव जेजू, तूं म्हाका दगदू नासाय. जेजू क्रिस्त ह्या क्रिस्तांवांतय आयडेंटिफाय करता. त्या खातीर आज जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा, संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्या की पयले मुजो ताणें द्वेश केल्लो आसा. उगडास दवरा. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी इंडियांत खाली 3% आसा. कितले एटॅक आमचेर, कितली दगदवणी. संवसार द्वेश करन आसा. कित्या खातीर? पवित्र सभा सता खातीर रावली आसा. संवसार एक दुसऱ्या वाटेन वता आसतना इगर्ज माता सता खातीर रावली आसा. इगर्ज माता गर्भपात हें पातक जावन आसा म्हूण दाखयता. हें संवसाराक चलना. त्या खातीर अबोर्शन हो कायदो पास जाल्लो आसा जायत्या राष्ट्रांनी. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जावं पुरो काजराच्या जिवितांत इगर्ज माता काजराचो बांद जावन आसा, शाश्वत बांद. आनी ह्या खातीर इगर्ज माता रावली आसा. डिवोर्सा विरोध, विच्छेदना विरोध रावली आसा. हे मनशाक कश्ट मारतात. त्या खातीर मनीस कितें म्हूण आसा. आज मनीस वयर वयर पावलो आसा. विलपीन सांगचे बरी, खंय तावन खंय पावला दुनिया तुजो संवसार. आतां संवसार मनीस म्हणूंक लागला ह्या संवसारांत. आपूण जावन आसा ह्या संवसाराचो रचणार. कितलें व्हड खर ह्या संवसारांत आयलें आसा. मनीस ह्या सतांतावन पयस वचून आसा. त्या खातीर जेजू क्रिस्त आज आमकां परत सांगून आसा, तुमी ह्या संवसाराचे न्हय, हांवें तुमकां विंचून काडलात, देखून तुमी संवसारांतावन मेकळे जाल्यात. हेच खातीर तुमकां संवसार द्वेश करता. हेच खातीर संवसार तुमकां द्वेश करता. जेजू क्रिस्तान एक कडेन सांगून आसा, देवचाराची पिळगी
तुमचे बापायचे अपेक्षे प्रमाणे कोण तुमचो बापूय जावन आसा सैतान ताचे कुशे प्रमाणे तुम्ही चलून आसात. ह्या सैतानाची कुशी तुम्ही करनासात. सुरवेर तावनच हो सैतान माम ह्यो खुनीगार जावन आसा. ताणें सांगचें फट फटीचोच बापूय तो सुरवेर तावन फटकिरो जावन आसा. जें कितें हांव सांगता हांवें उलयलें आसा सत जावन आसा तें तुमी सत म्हणून तुमकां कश्ट मारतात. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणो आमी संवसारांत आसा आनी क्रिस्तांव आमी जाल्ले जेजू क्रिस्ताचे फाटलावदार जाल्ले आमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर मागणें करनासा. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंय तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना. संवसारांत आमी आसा आमकां काड म्हूण आमी जेजू क्रिस्त मागिना. बगर जेजू क्रिस्त आमचे लागीं आमचे खातीर मागणें करनासा बापा लागीं आमकां वायटांतान राख म्हूण राख म्हूण. तर मोगाच्या भावा भयणू हो बरोसो आमकां दिल्लो आसा. कित्याक लोकांनी कितें केलें जेजू क्रिस्ताक द्वेश केलो आनी द्वेशावरी ताका ताणें जीवशी मारलो कुर्सार चडयलो. आनी जेजू क्रिस्तान कितें केलें आसा हो द्वेश कुर्सा मुखांतर नाश केल्लो आसा. राज्य संधान केल्लो आसा. त्या खातीर हें द्वेशाचें ऑपोजीट वर्ड विरुद्धार्थक पदां म्हणटा आमी कितें जावन आसा मोग. त्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या दिसांनी आमकां सांगून आसा म्हज्या मोगान तुमी रावा. मोगा वरवीं मात्र सगलो संवसार जिखूंक शकता. मोगा वरवीं. तर मोगाच्या भाव भयणो हो मोग देवान आमच्या सैमांत रोंबल्लो आसा कांतयलो आसा. हो मोग करच्याक ह्या मोगा वरवीं आमच्या भावा भयणीक जेजू क्रिस्ता थंय हाडच्याक ही बरी खबर हेरांक दिवच्याक जाय आसली कृपा ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन. घे बापा घे उंडो घे बापा घे वायन स्वीकार कर पावन कर जीवन अर्पित हांव तुका. स्वीकार कर पावन कर जीवन अर्पित हांव तुका. वावर आमी केलो तुवेंच दिल्या देण्यान ग्रास आमचो जडलो तुज्या उदारपणान. काणीक जावन तो समर्पिता भक्तीन आनी व्हड मोगान. घे बापा घे उंडो घे बापा घे वायन स्वीकार कर पावन कर जीवन अर्पित हांव तुका. स्वीकार कर पावन कर जीवन अर्पित हांव तुका. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैर्यशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपुर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साशणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा सांता पिंटोची काकुळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलोय. जसो पवित्राना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदता आनी सर्व काळी, तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सडवंडराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं,
तुझे कुशी सरगार जाता तशे संवसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं चियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली अर्गांदिता हांव सर्वेस्परा तुवें केल्या त्या सरूपकारांक व्हडा संतोषान भक्तीन मनान हर्षिता तुजें नांव प्रार्थया भो मोगाळा बापा दयाळायेन तुवें आमची सडवण केली तर दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरीत सांबाळ जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आलेलुया आलेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया सर्गाचे राणये उल्हास पाव